अनेक प्रसाद स्किमीचेर गोंयचो सरकार टुरिजम डिपार्टमेंट हिंगा व्हडले मेगा मॉल बांदपाक सोदता आनी आज तांणी JCB घालून आख्खें फोंडून रूख कातरून जमीन उसपून हिंगा ते काम स्टार्ट केला। तुम्ही पोंदाक पळयलें जाल्यार हे पळय सगळे इगर्जेचे फातर हे पळय JCBचेर काडल्या। हे व्हडले व्हडले गुळे व्हडले बॉल हिंगासर मेवता। इतली हेरिटेज आसतना सरकार गोंयचे ओल्ड गोवाचे वर्ल्ड हेरिटेजीचे नश्ट करूंक सोदता। ताका लागून आमी आयतारा दीस 23 तारखेर मार्चाचे 4 वरांचेर बाजिलिकेच्या मुखल्यान गोंयच्या साहेबाच्या पांया कडेन हें सांबाळपाक आमी एक मोर्चा दवरला। सगळ्यांनी येवचें आनी ओल्ड गोवा सांबाळचें आनी तशेंच दुसऱ्यांकूय हाडचें आनी ही खबर दुसऱ्यांकूय पावोवची। देव बरें करूं।